much more than anything in this world. Nothing compares to you, Lord. You're the King of kings and Lord of all lords. Jesus, you're my love, my strength. My heart longs for a friend like you. Jesus, you're my love, my strength. My heart longs for a friend like you. मार्कुसाचें णवो अवेसवोर आनीक 16वी वोर वाचता. ताणें तांकां विचारलें, तुमी हाका कितें एकामेकाशी उलयता? जमातींतल्यान एकल्यान तांकां अशें जबाब दिलो, गुरुजी, हांवें म्हज्या पुताक ताजे भितर एक मोन्याचो आत्मो आसा ताका घेवन येयलो. जंय खंय ताका थिंगासरूच ते जमनीर सकला उडयता, ताच्या तोंडांतल्यान फेणोर येता आनीक ताजे दांत तो किण्णावन सकला पडटा. हांवें तुज्या शिश्यांक सांगलें पळय ताजे लक्षान ताका काड म्हणून, पूण तांकां तें आत्मो काडूंक जावंक ना. जेजू क्रिस्तान जरी तुका वेंचून काडला जाल्यार तें एकदम बरें. जेजू क्रिस्ताचो तुका शिश म्हणून आपयला जाल्यार तें खेरीत जावन आसा. धर्मदुतां मदें तुमकां वेंचून काडप म्हणल्यार तें एकदम खेरीत. हे नुस्तें मारपी लोक जेजू क्रिस्ताचे ते आतां शिश जावप एकदम अजाप. तुमी जाणाव काय ते सगले जे शिश आसले पळय तातूंतले 7 जाण नुस्तें मारपी आसले, शिकोंक नासले चालते मनीस. ह्या भाशेन नुस्तें दवरपी तांकां जेजू क्रिस्त आपल्याचे शिश करप म्हणल्यार एक व्हडती खबर. धर्मदूत म्हणल्यार एक व्हडती खबर. शिश म्हणून तांकां आपयला तें एकदम बरें जालां. सारको तोच जेजू क्रिस्त देवाचो पूत वेंचून काडप म्हणल्यार ती व्हड खबर. जरी तुका जेजू क्रिस्ताची भेट करूंक जाल्यार तुका खरेंचपणी तुका पेद्रूशी ओ जाकोबाशी ओ जाल्यार वो कोण दुसऱ्या कोणें वचोन थिंगा वळख दिवची पडटली. ब्रदर, मातशें जेजू कोणें तूं मेळोंक दितलो काय? मातशें जेजूक सांग, मातशें मागणें कर. अशें कोण तरी थंयसर येवन तांकां अशें विचारता आसतलें. जेजू क्रिस्ता कोणें इतलें लागीं पासून जिवप म्हणल्यार तें एकदम व्हड खबर. ह्या पासत एक बापूय आपल्याच्या पुताक जेजू क्रिस्ताच्या शिशां लागीं घेवन येता. हे जेजू क्रिस्ताचे शिश न्हय ते. जेजू क्रिस्त एकदम पदवेदार, मेळे ओतमे तो काडटा, दुयेंसांक तो बरो कोत्ता, जायत्यो मिलाग्री तो कोत्ता. आतां हे शिश पसून ताजो पाटलाव कोत्ता जाल्यार तेवूय आनी तांचे मदें तेंकोणें पदवी आसतली. थोडो तरी अधिकार सर्वेस्परान तांकांवूय दिला आसतलें. येस, जेजू क्रिस्तान 12 शिश एकठांय केले आनी दोग दोग जाणांक तांकां वेगवेगळ्या प्रांतान तांकां धाडले. हांव तुमकां अधिकार दिता, बरी खबर तुमी सांगच्याक, पिडेस्तांक पेकोणी दिवच्याक, मेळे ओतम्यांक तुमी काडच्याक, हांव तुमकां तो अधिकार दिता. ह्या भाशेन दोग दोग करून शिशांक अशें ताणें तांकां धाडले. ह्या भाशेन तांकां धाडल्या उपरांत हे आतां शिस्त थिंगासो बरी खबर सांगता. जायते जाणांक बरी खबर सांगली आनी मेळे ओतमे काडले. आतां आनंदान ते परतून जेजूशी येता. गुरुजी, आमी वचोन मागणें केलें आनी पिडेस्त बरे जावंक लागले. आमी वचोन ते मेळे ओतम्यांक हुकूम घातलो आनी ते आमच्या अधीन जाले. ह्या भाशेन ते आनंदान ते जेजूक सांगताले. पळय तेन्ना जेजू क्रिस्तान तांकां कितें म्हणलें तूं जाणा? पेकोणी मेळटा अशें म्हणटात, मेळे ओतमे तुमचे हुकूम आयकोन भायर सोदतात म्हणून खुशाल बरी तुमी जायनाकात. ताचे वोन संतोशाची खबर म्हणल्यार ती तुमची नांवां जिविताच्या पुस्तकाचेर बरयल्ली आसा. ह्या विशयान तुमी संतोश बरी जायात. म्हणल्यार खरो पळय तो संतोश कितून तो तुमी जाणो काय? तुमचें नांव जिविताच्या पुस्तकान बरयलां म्हणून ह्या पासत. स्वर्गान सासणीक जिवीत जियेतात पळय तांच्या सांगाता तुमी जियेतलीं हें जावन आसा सासणीक जिवीत. तुज्या मागण्या वरवीं कोणाक पेकोणी मेवला म्हूण? तुज्या मागण्या वरवीं कोणाचे भितर तो मेळो आत्मो भायर सरला त्या पासत? ह्या घडणेचेर तुमी चड आनंदीत जावचें न्हू जाल्यार कोणाचेर? तुमचें नांव जिविताच्या पुस्तकाचेर बरयल्लें आसा तातूंत तुमी आनंदीत जायात. सासणीक इफेर्नान तितून वचपाची आमी तितून लासपाची तेतूंतल्यान त्या इफेर्नांतल्यान आमी साल्वार जालीं तेंच जैतीचें व्हड प्रमाणीक आनी आमी सुभागी. हें सुभागीपण जेजू क्रिस्ता वरवीं ह्या शिश्यांक फावो जालें. त्या पासत त्या बापायन चिंतलें हे शिश आतां जेजूचो पाटलाव कोत्ता त्या पासत जरूर हे लोक एकदम विशेश आसतले. जेजूनूच तर तांकां वेंचून काडला. जरूर हे लोक एकदम व्हरते आसतले अशें चिंतून बगर बगर ते मेळे आत्म्यान तांच्या पुताक सोतायताले ते आतां ताजे लागीं घेवन येता. म्हाज्या पुताचेर नदर मार, कितें जालां ताका? मेळे आत्म्यान तो सांपडला, ताका त्रास जाता. तो मेळो आत्मो ताका जाय थिंगासर थिंगा तो व्हरत आसा, हिंगा थिंगा ताका जमनीर उडयता. म्हज्या पुताच्या तोंडांतल्यान थिंगा फेणेर भायर सरता अशें जाता. ल्हानपणीसान अशें जायत आसा. मातसो ताका बरो करशात. त्या मेळ्या आत्म्यांतल्यान म्हज्या पुताक तुमच्यान तुमी सोडयतलेत काय? ह्या भाशेन ताणें वचोन तांकां रिक्वेस्ट केलें. उपरांत त्या शिशांनी कितें केलें तुमी जाणाव? ते मेळे आत्मे काडूंक ताणें प्रयत्न केलो. आयज पसून ते मेळे आत्मे काडच्याक लोक वेगवेगळे मेथड उपयोग करता. थोडे जाण ती शेणी ओडटात, केंस धरून ओडीत आसतात, केंसांक दोत्तात, त्या मनशाक सकला उडयतात. थोडे लोक आनीक पाश्ट आसा, मोचे घेवन त्या मनशाक फोंट मारतात, फोंट्यो मारतात आनी कसल्यो तरी कोन्न्यो त्यो कोत्तात. तुमी हें सगळें पळयलां आसतलें. मेळे आत्मे काडटा आसतना तांचे केंस धरून तांकां आलयतात तुमी पळयलां वो ना? केन्ना केन्ना नाकशे पसून ते काडटात तसलें तुमी पळयलां वो ना? फोंट मारतात तांकां तुमी पळयलां वो ना? त्या मनशाच्या सारक्या पोटार तांच्या मोच्यांनी ते पोट चेपता तें पळयलां? विचित्र आनी खेरीत भाशेची असले ते जायते भाशेनचे ते मेळे आत्मे काडपाक ते कोशिश कोत्ता. थोडे जाण असले कर्तुत्वाक कोत्ता. पूण त्या दिसा पेद्रू, जुआंव, जाकोब सगळे लोकांनी तिंगा कितें केलें आमी नको. पूण ते कितेंय तिंगा कोत्ताले पूण तांचे लागीं तो मेळो आत्मो भायर वचनासलो. आतां भायल्यान ते शिश्य पूण भितरल्यान शेणलोले शिश्य. भायल्यान ते सारके बळिश्ट दिसता, भायल्यान धर्मदूत म्हणून टायटल आसा, पूण भितरल्यान सारकेच ते पोको आसात. घोडेक जाय ताजे केंस धरून हिंगा थिंगा आलयलां आसतलें, सकलाय उडयलां आसतलें, कितें कितें केलां पळय तें हांव नको हांव चिंता. पूण सगळे तेणी प्रयत्न केल्या उपरांत तांचो तो पूत ताका आतां सुटका मेळना. त्या बापान अशें म्हणलां आसतलें, पुरो जालें, तुमी जायते आलयले, आतां तुमी सोडात, म्हज्या पुताक हांव वता. वो गोडेक जाय तो बापूय तांचे लागीं झगडला आसतलो, आरे तुमी कितें करता? जेजू क्रिस्ताचें नांव घेतात, ताजी तुमी चाकोर अशें म्हणटात, ताजी सेवा तुमी हांगा करतात, कितें करतात तुमी? तुमी व्हरते भक्त म्हणून तुमचे भितर पदवी आसा अशें तुमी म्हणटात आनी ताका लागून हांवें म्हज्या पुताक हांगा हाडला, तुमच्या लागीं तो मेळो तुमी काडूंक जायना हें कितें? हे भाशेन ते भाशेन आलयतात कित्याक? त्या सुवातेचेर कितें थिंगासर जालां आसतलें पळय तें हांव नको, पूण जाणा हांव definitely there was an argument. थिंगा कसली तरी भासाभेस जाता, सगळीं थिंगा जाल्या आसतली. तेन्ना जेजून तांकां म्हणटा, कितें तुमी भासाभास करता? कसली भासाभास चलता? कसली शीण कोत्तात? विचारतोच तो बापूय म्हणटा, पळय गुरुजी, खरेपणी कितें जालें तूं जाणाय? कितें जालें? म्हाजो हो एकटोच पूत, ताका पोत्तून पोत्तून मेळे ओतमेन धरला. जितले पाटी ताका मेळे ओतमेन धरता ताका जमनीर मारता. तो सोकला पळोवन फोडफोडटा, ताज्या तोंडांतल्यान फेणेर भायर सोदता. ताका पोत्तून पोत्तून उज्यान उडयता, ताका पोत्तून पोत्तून उदकांतूय तो उडयता. म्हाजो पूत म्हाका सकाळी तो उठल्या उपरांत रातचो तो खूंय आसतलो हांव नको. तो जल्मलो एकसान हांवें फकत इफेर्नूच पळयला. सारकीच भिरांकूळ ताची परिस्थिती. हे तुजे शीश आसात, तुजे पाटलाव करतात आनी धर्मदूत अशें म्हणटा, हो टायटल घेवन ते भोंवता. बरो करतले म्हणून तेजे लागीं हांव घेवन येयलो. तेणी ताका कांयच करूंक ना, तेंच्या लागीं तें घडोवंक ना. इनडायरेक्टली तो बापूय अशें म्हणूंक सोदता, कित्याक तूं हांकां बारोबर तुज्या घेवन भोंवताय? कित्याक तूं तांकां तुज्या सांगाता घेवन भोंवताय? ते फकत पावरलेस फेलोज, शक्ती नासलोले. तुमी चिंता आसतले ते एकदम तांचे लागीं पदवी आसा, पूण खरेपणी तांचे भितर कसलीच पदवी ना, तांकां पावर ना. कित्याक तूं, कित्याक तूं तुजे बारोबर तांकां दवरताय? कित्याक तूं तुजे बारोबर तांकां घेवन भोंवताय? तांचे भितर पदवी ना. तेन्ना जेजू क्रिस्त आपल्या शिशां कडेन वळोन पळोवन म्हणटा, कितें तुमी जाणा? 9 आवेस्वोर 18वी वोड. जंय खंय ताका पळय तो दोता थंयच ताका जमनीर आपटिता आनी ताच्या तोंडान फेणेर जाता. दांत तो किणकिणटा आनी तो सकला पडटा. हांवें तुज्या शिशांक सांगलें ताका तूं सुटका दी, पूण तांकां ते मेळे ओतमो काडूंक जावंक ना. भायल्यान सारके पावरफूल दिसतात, पूण भितरल्यान पावरलेस. हांव विचारता भावा भयणानो, भायल्यान तुमी जैतिवंत तुमी दिसतात, पूण भायल्यान जैतिवंत जिवीत जियेता अशें तुमी दिसतात, पूण भायल्यान तुमी सारके ओत्मीक आनी बरे भक्त अशें तुमी दिसतात, पूण भितरल्यान तुमची कितें दशा? भायल्यान तुमी सारके बळिश्ट दिश्टी पडटात, पूण भितरल्यान तुमची कितें दशा जाल्या? खरेपणी भितरल्यान तुमकां पदवी आसा? भायल्यांतल्यान लोकांक तुमी सारके बरे बळिश्ट दाखयतात, भायल्यान तुमी लोकांक सारके तुमी अर्दे भक्त दाखयतात, पवित्र मनीस कसो भायल्यान तुमी लोकांक सारके बरेच इम्प्रेस करता. वर्ते मागणें करपी एक अद्भुत सेवका भाशेन, प्रचार करपी भाशेन, आत्मीक अस्तोरी कशी, वर्तो मागण्याचो झुजारी, वर्ते मागण्याचे झुजारी. भायल्यान तुमी लोकांक प्रभाव घालता, पूण भितरल्यान तुमची कितें दशा जाल्या? खरें म्हणल्यार भितरल्यान तुमी कोण? भायल्यान तुमी ताजे शीश, भायल्यान तुमी ताजे धर्मदूत, पूण भितरल्यान तुमची दशा कितें? कसलीच पदवी ना, कसलीच शक्ती ना. तो बापूय थंयसर म्हणटा, तांकां कांयच येना, तूं ताका कित्याक घेवन भोंवताय? हेंच न्हय तांच्या बापायचें तांचे विशीं तो विचार. बाबा भयणानो, तर तुमची कितें दशा? नाटक करतात, भितरल्यान कांयच पवित्रपण ना, भायल्यान पवित्र म्हणून तुमी नाटक दाखयतात. भितरल्यान देवस्पण, देवाचें भिरांत कांयच ना, त्या पासून कसलीच भिरांत नासतना तुमी पातकी जिवीत जियेता आनी भायल्यान तुमी सारके पवित्र म्हणून थिंगा नाटक करतात. तुमी भायल्यान वर्तो शेरमांव दिता, ह्या भाशेन तुमी करचें, ह्या भाशेन पातक करचें न्हू, ह्या भाशेन तुमी रावचें, ह्या भाशेन तुमी करचें, हें तुमी सगळें भायल्यान दाखयतात, दुसऱ्या सेवकाक तुमी सांगतात, आनी पूण तुमची भितरल्यान स्थिती कितें आसा? जें तुमी सांगतात आनी ज्या तुमी गोवाय दितात ते त्या परिस्थितीन तुमची स्थिती कितें आहा? तुमी जैवंत आसात ओ तुमी शेणल्या? जेजू क्रिस्ताचे त्या शिशां विशीं तो बापूय येवन थिंगा म्हणटा, तुजे ते शीश कसलेच कामाचे न्हय. भायल्यान ते तुजे शीश, तुजे भक्त, तुजे पाटलो तो कोत्तात, पूण भितरल्यान तें कांयच नको. भावा भयणानो, आमच्या सरभोंवतणी रावता तो लोक, तांणी आमचे विशीं हे भाशेन गोवाय दिवची न्हय. ते भायल्यान सारके भक्त, पूण भितरल्यान सारकेच पोकोवते अशें ताणें म्हणप काना. हे उतरां आयकोन जेजूक सोसूंक जावंक ना. उपरांत जेजून आपल्या शिश्यांक वळोन पळोवन तांकां कितें म्हणलें तें तुमी जाणा? वोड 19. हें आयकोन ताणें, कसले तुमी अनभावार्थी लोक, केन्ना पर्यंत हांव तुमचे सांगाता आसतलो? कितले म्हणून हांव तुमचें सोंसतलो? कितले म्हणून तुमचें हांव सोंसूंक जाय? येस, आयकात म्हज्या भावा भयणानो, आमी कसलीच पदवी नासतना आत्मीक जिवीत जियेता जाल्यार आमी भितरल्यान सर्वेस्पराचें आत्मीक जिवीत तर जियेना जाल्यार सर्वेस्पराक तें पसंद ना. भायल्यान आमी भक्त कशे जियेतात, भायल्यान पवित्र आमी दाखयता, सेवक कशे आमी थिंगा जियेतात, भायल्यान बरी गोवाय अशे जियेतात, भायल्यान लोकांक आमी म्हणटात तुमी जेजू क्रिस्ताशी या जेजूक पळयात आनी भितरल्यान कसलीच पदवी नासतना आमी जियेतात. सर्वेस्पराक तें सोसूंक जावचें ना. ताच्या शिशांक पळोवन ताणें कितें म्हणलें, आनी कितलो म्हूण तुमकां हांव सोंसतलो, केन्ना पुराय हांवें सोंसचें? तुजें जिवीत कितें, तुजें उणेपण कितें? संवसाराच्या लोकांक पसून तें दिश्टी पडटा, संवसाराच्या लोकांक पसून ते सगळे वळखतात. कसलें हें जिवीत? सारकें तें जेजू क्रिस्तानूच तुमकां इलेक्ट केल्या, सिलेक्ट केल्या, जिवितान जैतिवंत दिसता. रोसनाराचे पाटल्यान चलप म्हणल्यार ताजे कितें आनी व्हडलें सुभाग कितें? जेजू क्रिस्ताचें तूं एक शीस जावन चलप म्हणल्यार ताजेकीन व्हडतें भाग आनी कितें जावंक जाता? हें सगळें बरें आसा, पूण तुजें जिवीत त्या भाशेन तूं जियेनाय. आयज म्हज्या मोगाच्या भावा भयणांनो, आयज तुमी सारकीं भायल्यान बरीं दिश्टी पडटात, पूण भितरल्यान तुमी पोको, सगळ्यांचे तुमी गुलाम जाल्या जाल्यार तुमी नाटक करता. असलीं मनशां आमचे मदें आसा काय? तुमच्या विशीं पसून लोक अशें चिंता आसतले तुमी एकदम आत्मीक ओ आत्मीक दादलो बायल आसत. तुमचे विशीं तुमचे सोरीदारां अशें चिंता आसतलें तुमी एकदम भक्ती आनी धार्मीक मनीस म्हणून. मागणें करिना बगर तुमी कसलेंच काम करिना म्हणून. मागणें करिनासतना तुमी जेवण पसून जेयनात. मागणें करतात पळय तसली अस्तुरी आनी दादलो अशें म्हणटात. तुज्या चोर भोंवतणी लोक अशें तुजें चिंता आसतना, पूण खरेपणीन तुमी खरेंच काय तितले व्हडले मागण्याचे झुजारी काय? तुमकां पळोवन अशें म्हणटा आसतलें सक्सेस म्हणल्यार हें. तुमच्या शिर्वीस करच्या वखदार थिंगासर जैत मेळटा, तुमी वेपार करता थिंगासर तुमकां फायदो जाता, तुमच्या सगळ्या बँकान आसा ते पयशे वाडत आसा, थंय तुमची बँकान उदरगत जाता. जायतो लोक तुमकां पळोवन सक्सेसफूल अशें म्हणटा आसतले, पूण खरेपणीन इंटरनल सक्सेस तुजें कशें आसा, तुजें खासगी रुपान तुजे भितरली सक्सेस कशें आसा? भायल्यान जायत्या वाट्यांनी तुका सक्सेसफूल तूं असो दिसताय, भितरल्यान आत्मीक गोडण्यांनी फेल जालाय. ज्या बाबतीन तुवें पवित्र रावंक जाय, ज्या बाबतीन तुवें प्रमाणीक रावचें, ज्या बाबतीन तुवें थिंगासर सारकें देवाक मान दिवंक जाय पळय त्या विशयान फेल जालाय. घोडेक तूं सर्वेस्पराचे नदरेन सारकें ओकमानी तूं जिवीत जियेता जाल्यार तूं एक नाटकी. शिशांक पळोवन जेजू म्हणटा, कितलें म्हणून तुका आमी सोंसचें? हें कितें? भायल्यान तुमी म्हजे शीश, पूण भितरल्यान होसकोत तुमी. जेजू क्रिस्त तो मेळे ओतम्यान दवरला पळय त्या भुरग्याक पळोवन ताजेर काकलूत करून त्या मेळे ओतम्यांक भायर काडल्या उपरांत ताजे शीश जेजू कडेन येवन म्हणूंक लागले, जेजू आमी मानून घेता भायल्यान आमी सारके पावरफूल, पूण भितरल्यान पावरलेस मानता आमी, पूण आमी पावरलेस अशें कित्याक कारण? आमचे भितर कसलीच पदवी ना हाजें कितें कारण? आमचे मदें कितें उणें आसा तूं आमकां सांग अशें तांणी विचारलें. तेन्ना जेजून तांकां म्हणलें, तांचे भितर शक्ती ना ताजें एक कारण कितें तें ताका सांगलें. आतां आमी पळोवया मार्कुचो सुवर्तमान आवेसवोर 9:28. जेन्ना तो घरा येयलो ताजे शीस तेजे एकांतान आसतना ताका विचारतात, आमकोणे तो कित्याक भायर सरोंक जावंक ना? तो एकसुरो आसतना आमच्यान तें कित्याक भायर काडूंक जावंक ना अशें ताका विचारता. आयज तुमचे विशय कितें आसा काय जें तुमच्या लागीं करूंक जायना? थोडे भाव अशें म्हणटा आसतले, पास्टर आमच्या दोळ्यांचेर आमकां तो कंट्रोल करपाक म्हाका जायना, म्हज्या दोळ्यांचेर म्हाका कंट्रोल जाय. ही जावन आसता तुजें हें प्रॉब्लम, म्हज्या लागीं तें जायना, म्हज्या चिंतनाचेर म्हजी कंट्रोल जावंक. आनी थोडे अशें म्हणटा आसतले, म्हज्या लागींवूय जायना, म्हजे कुडीरीच कंट्रोल दवरच्याक. आनी थोडो लोक अशें म्हणटा आसतले, आनी म्हाका कंट्रोल करूंक जायना, म्हज्या तोंडांक ताचेर कंट्रोल ना. आनी थोडीं अशें म्हणटा आसतले, म्हज्यान कंट्रोल करूंक जायना, म्हज्या रागाक तो ताब्यान ना. आयज तुमच्या जिवितान जें तुमच्यान करूंक जायना, जें तुज्या लागीं घडोना, कितेंय जावं तें, ताचें कारण तुमी जाणाव. सोमी म्हणटा, ह्या भाशेचें फकत मागण्या वरवीं. तें घडटा. आयज जें कितें तुज्या जिवितांत तुज्या लागीं जायना, म्हाका तें करूंक जायना अशें तूं म्हणटाय जाल्यार जरी तर तें मागण्या वरवीं, वय तें मागण्या वरवींच तें घडोवंक जाता. तें आतां आमी वाजुया. जेजून दिला तो जबाब. 20:9 ताणें तांकां अशें म्हटलें, हें असलें मागणें नासतना थिंगा एक खुणा आसा, थिंगा कितें तरी बरयलां न्हू, पळय थिंगा कितें बरयलां तें बारीक थिंगा अशें बरयलां, मागणें आनीक उपवास दवरुनूच अशें थिंगा बरयलां. कितें बरयलां? उपवास दवरून ताचे वरवीं. म्हटल्यार आमी ज्या भाशेन भायर मनशांक दिश्टी पडटात, एक भक्त कशे, पवित्र कशे, आत्मीक मनशां भाशेन, एक प्रचारक कशे आमी दिसतात, आनी भितरल्यांनी तशेंच तर आमी जियोंक जाय जाल्यार सर्वेस्परान दिला पळय तो फॉर्मुला, मागणें उपवास. जीं कोण उपवास दवरून मागणें कोतात तांचे भितर पदवी आसा. तुमचे मदीं कितलो लोक, ब्रदर म्हज्या जिवितांनी अशें कितें आसा जें म्हज्यान करूंक जायना. थोडे भयणी म्हणूंक जाता म्हजें ते फामिलीन म्हज्यान तें बांदून हाडूंक जायना. थोडे भाव अशें म्हणटा आसतले म्हज्या भुरग्यांक देवाच्या उतरा प्रमाणे तांकां हांव वाडयना. आनी थोडी जाण अशें म्हणटा जायत, शिर्विसेर म्हाका दिला पळय ती जबाबदारी म्हज्यान ती सारकी करूंक जायना, सारकी म्हज्यान शिर्वीस करूंक जायना, सारकें म्हजें शिकोण तें जायना, सारके भाशेन वेपार करूंक जायना, सारके भाशेन म्हजें शिक्षण जायना, चार पयशे पसून म्हज्यान एकठांय करूंक जायना, म्हज्या लागीं हें घडोना. आयज जें कितें तूं म्हणटाय तुजे लागीं जायना पळय तें संभव करूंक जाता. कशें? उपवासाच्या मागण्या वरवीं. कशें जातलें? उपवास दवरून मागण्या वरवीं. उपवासाचें मागणें म्हणल्यार कितें? उपवास म्हटल्यार तुमी तुमचें जेवण पळय त्याग करून सर्वेस्पराक म्हणटा, सोमया म्हज्या जेवणा वोन ह्या विशयाचेर म्हज्यान जैत घेवपाक एकदम गरजेचें. म्हज्या जेवणा वोन म्हजें आत्मीक जिवीत, पवित्र जिवीत जिवपाचें एकदम गरजेचें. म्हजें जेवणा वोन तुजे खोशे प्रमाणे जियोवच्याक तें एकदम गरजेचें. म्हज्या जेवणा वोन म्हज्या फामिलींत शांती ती चड गरजेची. म्हज्या भुरग्यांचें बरी आत्मिकता, बरी तांची शिकोवण तें एकदम गरजेचें. म्हाका दिला पळय ती जबाबदारी सारकी पाळूंक तें एकदम गरजेचें. त्या पासत जेवणा वोन हें एकदम चड गरजेची सुवात हांव दिता. ह्या भाशेन तूं म्हणटाय मन बदल्ला, ह्या भाशेन तूं नाटक कोत्ताय, एक आत्मीक मनीस म्हणून तूं नाटक कोत्ताय, भितरल्यान सारको शेणोन भायल्यान तूं जैवंत म्हणून दाखयताय, एक नाटक तूं कोत्ताय जाल्यार सर्वेस्परान तुका आयज थोडी वॉर्निंग दिल्या. आनी ती म्हणल्यार कशें तुवें बदलपाचें, खंय भाशेन जावपाचें हें तुका तुजे लागीं सर्वेस्पर उलयला. जाल्यार आतां आमी मागणें करुया. सोमया, जें कोणें तुका आपलो तारुणदार म्हणून मानून घेतला तांकां सगल्यांक बापा तुजो पूत आनी तुजी धूव अशें तूं जावचो वो अधिकार तुवें दिला अशें तूं सगल्यांक तूं मानून घे. नवें काळीज तूं तांकां दिवन तुजी उतरां आसात, तुजे ते सगळे नेम आसात ते पाळूंक तांकां कुरपा दी. नवें काळीज ना जाल्यार, मन ताणें बदलूंक ना जाल्यार, भितरलें तें वायट जिवीत, भितरलें पळय तें पातकी जिवीत, असलें पातकान भरलेलें जिवीत बापा तें तुका कशेंच आनंद दिना. हें फकत मागण्यानूच घडटलें. आनी मागण्या वरवीं आमी जितलीं कोत्ता इतलीं मागणें करपाक आमकां तूं हो वेळ दी. नाटक कोत्ता पळय तें आदलें जिवीत तातूंतल्यान सोडोवच्याक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव मागता बापा, आमेन. प्रभु के नाम से सबको शलोम। मेरा नाम पृथ्वी है, मैं एक अन्य जाति परिवार से हूँ। बचपन में मैं क्रिश्चियन हॉस्टल में पढ़ता था, तब मैंने प्रभु को जाना। मैं जब इंटर में था, कॉलेज बंक मारता था और दोस्तों के साथ सिगरेट पीता था। इसके अलावा मैंने शराब पीना भी शुरू किया था। हम शराब पीकर फिल्म को जाते थे। जो लोग टिकट्स खरीदने के लिए लाइन में रहते थे उनके बीच में लाइन में हम आ जाते थे। अगर वो लोग कुछ कहने से हम सब मिलकर उन्हें मारते थे। इस तरह से हम करते थे। हम पूरी तरह से बिगड़ गए थे, इतना बिगड़ गए कि हर समय हम लोग कब्रिस्तान में कब्र पर बैठकर शराब पीते थे। इस तरह से पीते समय जब शराब ख़त्म होता तो हमारे पास पैसे नहीं रहते थे। तब जो भी उस रास्ते से गुजरते थे उन्हें मारकर उनसे पैसा और सेलफोन खींच लेते थे। उन पैसों से शराब और अगर कोई हमें कुछ पैसे देकर किसी को मारने कहने से उनको बहुत पीट कर आते थे। मैं शराब के लिए और पैसों के लिए बहुत से बुरे काम मैंने किए हैं। मुझे इस तरह से करते हुए मेरे माता पिता देखकर बहुत दुखी होते थे। तब मेरे माता पिता इस तरह से सोचकर यह ऐसा नहीं बदलेगा, इसकी शादी करने से तब बदलेगा कहकर हमारे रिश्तेदारों में की एक लड़की से मेरी शादी करवाए। मेरी पत्नी प्रभु को मानती थी और कलवरी टेम्पल को जाती थी। वो मुझे भी आने के लिए कही। तब मैं पहली बार कलवरी टेम्पल गया। उसी दिन प्रभु के दास सतीश कुमार जी के द्वारा प्रभु ने मुझसे बात किया। उस नरक में आपको नहीं जाना है कह के प्रभु आशा करते हैं, इसलिए सीधे और स्पष्ट आपसे बात कर रहे हैं। क्या कह के? उठ, पापी मित्रों के बीच से उठ, पाप के काम करने वालों के बीच से उठ, पापी व्यसनों में से दूर हो, पापी जीवन को छोड़कर उठ। उठोगे आज धार्मिकता से जीने के लिए? उठोगे आज पवित्रता से जीने के लिए? उठोगे आज मसीह के गवाह होकर जीने के लिए? यही व्यक्तित्व परमेश्वर चाहते हैं। तब मैं इस बात को सुनकर मैं वही अपने घुटनों पर रोते हुए प्रार्थना किया, अपने गलतियों को मानकर छोड़ दिया। मैं इतने दिन प्रभु से दूर हो गया था, लेकिन उस दिन से नियमित रूप से कलवरी टेम्पल को जा रहा हूँ और आत्मिक रूप से आगे बढ़ रहा हूँ। और परमेश्वर ने मुझे एक बेटा दिया। अब मैं और मेरा परिवार बहुत खुश है। हमारे रिश्तेदारों से मेरा झगड़ा हो गया था। तब मेरे दोस्त आकर मुझे जबरदस्ती से शराब पिलाकर उन्हें मारेंगे कहने से तब मैंने उन पर गुस्से से शराब पी लिया। जैसे ही मैंने पीना शुरू किया फिर से मुझे शराब आदत हो गया। मैं प्रभु से दूर हो गया। तब परमेश्वर का क्रोध मुझ पर भड़क गया। तब मेरे बेटे के पहला जन्मदिन पर ही तब मेरी पत्नी कही इन सब का कारण हम प्रभु से दूर होना और चर्च नहीं जाना। तब हम कलवरी टेम्पल को गए। तब प्रभु फिर से मुझसे बात किए। जैसे कुत्ता अपने चांट के ओर जाती है वैसे आप भी अपने पुराने आदतों को नहीं छोड़े हैं, इसलिए आज ये रोग और समस्या ऐसे कहने पर तब मैं अपनी गलती को मान लिया। अब से मैं चाहे कुछ भी हो मैं फिर से गलती नहीं करूँगा, ऐसे मैं प्रभु से वादा किया। मैं इतना बिगड़ गया था और प्रभु ने मुझे क्षमा किया। प्रभु के लिए चाहे कुछ भी करो कम है, इसलिए मैं अपने प्रथम पुत्र को सेवा में समर्पण किया। अब मैं भी कलवरी टेम्पल CST में ज्वाइन हुआ, सेवा में भाग ले रहा हूँ। मुझ जैसे पापिन व्यक्ति पवित्र से बदलने का कारण है कलवरी टेम्पल में कहने वाला पवित्र वचन है। इस वचन को कहने वाले हमारे प्रभु के दास को मेरा हृदयपूर्वक धन्यवाद। सारी महिमा, आदर, गौरव प्रभु को मिले। Address Calvary, post box number 30, Kukatpally, Hyderabad 72.